दिसा तितली तेप जावन तीच गाडी घेवन पावता. काल फुडल्यान हिंगाच गाडी आली. हेजे सीसीटीव्ही कॅमेराचे टीव्हीचेर पावतली. काल हांव चारां सुमार येयलो, साडे चारां सुमार येयलो, आठ लोक गाडी हिंगा आनी हांव हिंगाच आसा मरे. आनी हांव सीएमा मेळपाक गेला, मिनिस्टरा मेळला, सगळे बरे नंबर आसा. जी ए 07N 41 2124 टक्सन गाडी. आनी काल सावन हिंगाच गाडी आसा. तो म्हणटा विरेश फॅमिली आमचो, हांव ताका सदांच बरे भाशेन जापयता. खूंय मेवल्यार तूं जाणा बाब विरेश म्हणटा आनी आज दिता मोगान दिता ना न्हू. आमचे सगळे एम एल ए तो आमचोच, कांय ना आमचे कोण सगळे 40 जाण एम एल ए आमचेच. आनी हांव आतां काल सावन, काल हांव असेंब्लीन येयलो आनी भितरूय आहलो. काल तेणें हांव हिंगा विजया बरं आसलो जावं रोहन कावंटी बरं आसलो बरोबर येतालें तेन्ना. आनीक मागीर हांव आमचे आमचो निलेश कब्राला बरं ना आलो तेन्ना प्रेस दिला. हांवें ताका पळयलो तो कितें सुकडें कितें उलयतालो दिसता. आनी हांवें मागीर हांव आठां सुमार म्हाका एकल्यान म्हाका भायर सांगली कुकी म्हणून म्हाजो फ्रेंड आसा लंडन, तेणें म्हाका फोन मारलो. तो सिल्वेर म्हणून आहलो फ्रांसीस तुजेर कितें एक न्यूज येयला तूं गाडी घेवन टिंटेड गाडी घेवन पावता. म्हणजे खंयची गाडी रे, केन्नाच रे तो व्हिडियो म्हाका म्हणली धाड. आनी गोवन रिपोर्टराचो तेन्नाच तेणें न्यूज धाडलो, तुजो न्यूज धाडलो कॅन्जिलाचो. आरे हांव पळयत जाल्यार आरे टिंटेड गाडी म्हाजी म्हणटा तो. हांव ताका आतां ती दाखोवन तेणें येवन चॅक करची. आतां हिंगाच फुडल्यान गाडी दवरता आनी ताका सांगता. आनी तुमी ताका सांगाय भायर येवन ती टिंटेड गाडी आसा जाल्यार चॅक करात. आनी सगळें जावं सीएमाकूय जावन स्पिकराकूय तेणें लॅटर करता म्हणलें सांगलें. नको तेणें केलां जाल्यार. आनी सकाळी तो असेंब्लीन बोबाट मारतालो पूण आवाज करतालो. आनी हांवें मातसो पयलो तो न्यूज पयलो. सीएमान ताका सांगलें बाबा तूं राव, डिमांड्साचेर कितें आसा तें मागीर उलय, तें ट्रान्सपोर्ट डिमांड आसतलें आनी खंयचें आसतलें तेजेर उलय. आनी तेजी तर म्हाजी गाडी ताका दिसता जाल्यार तेणें येवन हिंगाच पळोवची. आतां तुमी सांगात सिल्वेराची गाडी हिंगा आसा आनी हांव जाणा तुमी सांगतले म्हणून तुमी ताका हाडात आनी दाखयात टिंटेड गाडी आसा जाल्यार म्हाजें कितें कितें करपाचें आसा जाल्यार डिपार्टमेंट करतले. कितें एक्शन घेवपा जाल्यार डिपार्टमेंट एक्शन घेतले. मागीर तुमी पळयात मरे, तुमी आतां काडला ताका कॅमरा व्हरून दाखया आनी ताका हाडून दाखयात. हांव बाब विरेशा कडेन मागता एम एल ए कडेन आमचो एम एल ए तो ताका येवन हिंगा तुमी दाखयात टिंटेड गाडी आसा जाल्यार ताका पळोवन दी. जावं कोणाक पळोवपाक जाय जाल्यार जावं स्पिकराक ताणें लॅटर केलां, स्पिकरानूय कोणाकूय ताज्या ऑफिसरांक धाडलें. बेश्टेंच तो एलिगेशन करता कोणाचेर, म्हाजेर एलिगेशन करता तें करता. बाब जे आमचे ऑफिसर आसात, पुलीस आसात, जे आमचे ट्रॅफीक पुलीस आसात, दुसरे पुलीस आसात, दुसरे ऑफिसर आसात, तेंचेर बाबा एलिगेशन करता. तुमकां कांय दिसची पडना कांय म्हण. सिल्वेराची गाडी येता, टिंटेड गाडी येता, हें बी जे पीचो तो आसा, व्ही आय पी तो ट्रिटमेंट घेता अशें म्हणटा. आनी बी जे पीकूय तो एलिगेशन करता, सीएमाकूय करता आनी कन्सर्न आमचे सगळे सरकाराक करता. हें म्हाकाय तेजेर हांव सांगता विरेशाक, तुमी आतां ताका बरे भशेन आपयात आनी दाखयात गाडी हिंगाच आसतली. कालच्यान नाजाल्यार तो म्हणत आयज तुवें टिंटेड ग्लास पळय काडल्यात म्हणत, तेवूय तुमकां सांगता तो काडलाय म्हणत. काडलें जाल्यार कालच्यान पळय हिंगा गाडी चारांक सावन गाडी हिंगा आसा. ह्या सी सी टीव्हीचेर ताका कळतली. तुमी ताका सांगात. हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता बाब कॅन्जिलाक, बाब आमचो विलियमाक, कित्याक दोगांयचे हांवें रिपोर्ट चयल्यात दुसऱ्यांचे पळोवन दोगांयचेर. कित्याक एलिगेशन म्हाका एकूच तुमकां ताका सांगोंक दिसता आनी तुमकांय सांगता. हांव ताका बरे भाशेन जापयतां. तो हांव तो तेज्या फुड्यान दिसलो हो तो त्या हाटीन गेलो जाल्यार ताका कितें जाता म्हूण हांवूच नको. कित्याक तो तकली भायर काडटा दिसता आमकां तकलेन कितें येता म्हण. सिल्वेर आपणाक दिसी पडला तो कोणाक मेळता कितें करता. आमी कितें, आमी बी जे पीन आसात, आमच्या फुडें जायतो लोक येता, आमचे जावं पंचायत येता. कितें जाल्यार तुजें टिंटेड ना जाल्यार कित्याक एलिगेशन तेजें. आरे तुमी ताका सांगात मरे. आतां आमी सांगात तें जालें, आतां दिसती पडटा. सो कित्याक एलिगेशन तुका दिसता तुजें तें कितें जालां म्हूण कोण जाणा. हांव टिंटेड ग्लासान भोंवता कितें हांव केन्ना कितें टेबल जालां. फाटी आसली ती तुमी जाणात 2-3 वर्सां पयली ती टिंटेड ग्लास आमी काडली आनी आनी कांयच ना. मागता तुमचे कडेन तूं कडेन 40 जाण तुमी प्रेस रिपोर्टर आसात, कॅन्जील विलियम आनी दुसरे आमचे आसात. तुमचे कडेन मागता आतां ताका आपयात गाडी हिंगाच दवरता. आनी तो म्हणत काल ती गाडी आतां तो घेवन येयला ते काडले म्हूण. वयल्यान हे पळय सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा हिंगाच, गाडी कालच्यान हिंगाच आसा, 4 वरां गाडी हिंगाच आसली. हांव मागता विरेशा कडेन मागता तेणें येवन ही गाडी पळोवची. तो बेश्टोच प्रेस घेता, बेश्टोच आवाज करता, आख्या संवसाराक दाखयता तो आपूण बरें उलयता, कितें उलयता, कित्याक तो असलीं नाटकां करता म्हूण आमकां समजना.
काल सांगले मरे सांगपाचे आसा आनी दाखयले कितें दाखोवपाचे आसा ते कोणाचे टिंटेड खंयच्यो टिंटेड कितल्यो टिंटेड आसा सगळे सगळे वीथ नंबर तुमकां दिल्या मरे काल बायड घेतला मरे काल गाडी हाडल्याची दुसरी म्हणटा ना तेच सांगता तुमकां ज्यो टिंटेड गाडयो आसा आनी तेणेनूच आपणाकूच सांगले की आपणाची टिंटेड गाडी आसली आनी कितें आसा सगळे आनी ती लिस्ट आसा पळय ती एंटायर लिस्ट हांवें काल प्रेसाक दाखयल्ली आसा वीथ नंबर आतां आरटीओन तेजेर एक्शन घेवपाची हांव एक्शन घेवपाक शकना म्हाजे कडेन तो पावर ना एक्शन घेवपाक तो आरटीओन घेवपाक विनेश बट ही सेइंग की चेक द सीसीटीव्ही ती गाडी टिंटेड आसली चेक करून सीसीटीव्ही सगळे बाकीचे सीसीटीव्ही चेक करून हांगा स्मार्ट सिटीन कितलेशे सीसीटीव्ही घातलेले आसा आनी कितल्यो तेंच्यो गाडयो चलता पळय त्यो सगळ्यो सीसीटीव्ही चेक केल्यार आख्खो लिस्ट मेळटली आनी ते सीसीटीव्ही घालून कितले चालान पडटा तेय म्हाका पळोवपाक जाय कित्याक बाकीच्यांक सगळ्यांक चालान पडटा तूं पयलां आसतले रेवन्यू जनरेट जाला म्हणटा 9 करोड हितून तेंचो सहभाग आसा की कितें हेंय कळपाक जाय थँक्यू ओके